श्रेया नमस्कार आणि येवकार तुका. कालूच काउंटिंग वोटिंग सोंपल्या जाल्यार तुजो एनालायज कसो आसा की साऊथ गोवा आनी नॉर्थ गोवा भितर तुजें कितें म्हणणें आसा? माझे म्हणणें आसा की इलेक्शन बरे भशेन जाला, तरी थोड्या लोकांनी म्हाका दिसता वोट दिवपाक भायर सरोंक ना, तरी भायर सरपाची गरज आसलेली. सो जाला बरी इलेक्शन आनी कमळ फुलतलो असो दिसता. सगळे कडेन हें उलोवंक आसा की साऊथ गोवा भितर एक टफ फायट वचपाची चान्सीस आसा, पण BJP म्हणटा की कमळाक भाजपा पार्टीक 50 ते 60 हजार हितून लीड येतली म्हणून. तुका कितें दिसता, येवं शकता तशी? पळोवपाक गेल्यार आतां तेंच्यांनी कितें काम केलां तेजेर तांकां खबर आसतली. सो म्हणल्यार आतां तुमी म्हणटा कितें बरी फायट वयतली. काँग्रेस आनी BJP भितर सदांच फायट गेल्ली आसा आनी हांगासर इंडिया अलायन्स आनी BJP आसा. सो तेका लागून मातशी आनीक बरीच फायट वयतली. ते भायर पळयत जाल्यार नॉर्थ गोवा भितर टोटल 87.11% वोटींग जाल्लें आसा आनी हितूर कितें कशें दिसता तुका? एक थंय BJP फुलतलो या काँग्रेस येतली? एक्चुअली पळोवंक गेल्यार सांगपाक कांयच शकना, पूण प्रायम मिनिस्टर तर मोदीच जातलो. कोण खंय गोंयचे 2 सीट, गोंयांत तर 4 सीट आसलेले, नॉर्थ साऊथ ईस्ट वेस्ट. अशें करपाची गरज आसा कित्याक हांगासर धाकटुले आमकां दिसता गोंया मांडकुले, पूण आयज गोंया मांडकुले आनी ह्या मांडकुले गोंयान इतलो लोक भरलेलो आसा आनी इतले वोटर्स आसा. सो खंय तरी गव्हर्मेंटान हांगासर 4 MP ची सीट करपाची गरज आसा. ते एक म्हाका अशें जे पर्संटेज जे भशेन वोटींग जाल्या, कित्याक वास्को मातशी कमी वोट जाल्या हे सायडीक. वास्को कमी जाला, 67% कमी मत जाल्या आनी जी कोण मतां दिना पळय तांकां गव्हर्मेंटान तेंची आख्खी प्रॉपर्टी जप्त करपाची गरज आसा. जी कोण मत दिना, वोटिंग कार्ड दवरून फक्त लोन यूज करपाक आनी हांव गोंयकार म्हणटात पळय थोडे आनी वोटिंगाक येयना, तांकां तेंची प्रॉपर्टी आख्खी गव्हर्मेंटान जप्त करपाची आनी ती खंयसून आहा थंय तांकां बाबा चला म्हणपाचें. पळयत जाल्यार सावड्डे भितर आनी सांगें आनी काणकोण भितर हायेस्ट मतां जाल्या ती म्हणल्यार 79.98 सावड्डेन, सांगें म्हणल्यार 82.22 आनी काणकोण म्हणल्यार 78.52. हांगा पळयत जाल्यार लोक भायर सरल्या, कमळा वोट घालपाक. ते जाणटे आसूं नेणटे आसूं जाल्यार यंग जनरेशनचे यूथ आसूं जे नवी वोटींग मेळ्ळा तेंचे जावं आसूं, तेजेर कशें पळयता तुवें काणकोण? हांगा कशें पळयता की हांगा कितें दिसता तुका? हांगा लोकांक जाय प्रायम मिनिस्टर मोदीच जाल्लो. सो लोकांनी चडसो सावड्डे बी वोट पडल्या ते चड करून आमच्या पल्लवी मॅडमीक लागून चडशे भायर सरले लोक मतां घालपाक. सो जी अरेंजमेंट केला इलेक्शन कमिशनरान, जी तुका दिसता ती सारकी केल्ली अरेंजमेंट बी सगळी सारकी आशिल्ली? अरेंजमेंट सारकी बरी आसली, कित्याक आमी जेन्ना वोट घालपाक गेले म्हाजे वांगडा आनी एकटी बायल येयल्ली वांगडा एक, तेन्ना तेका पिवपाक लेमन कितें तरी पिवपाक दिल्लें आनी बरे भशेन केल्ले अरेंजमेंट. समज सांगताले बी बरे भशेन दाखयताले की हे तुजो सिरियल नंबर आसा हे आसा, बरे भशेन जाला. आनी इवन हांवें स्वता नोट केला की कशें कितें बटन दाबयल्यार कितें येता पळय तें. सो खंय तरी थोडे मिस्टेकींक लागून सगळेच आख्खे हेजेर बोबाड घालून अर्थ ना. एक हेजेर कितें अशें रॉंग जालें कित्याक दॅट इज अ मशीन. मशिनाचेर खंय तरी मशीन खंय तरी मनशांनीच केल्लें जाता. सो मशिनाक लागून आख्खेच गव्हर्मेंटाक ब्लेम करप खंय तरी हे बी रॉंग, चुकीचें आसा. कित्याक हांवें तुका प्रश्न विचारलो म्हणून ते डिजेबल आसा तांकां डिजेबलाक तांकां चेअर व्हील चेअर बी आशिल्ली तेन्ना तूं वोटींग करपाक गेल्लें तेन्ना थंय हांवें पळोवंक ना, पूण हांवें चेअरां पळयल्या थंयसर चेअर्स लायिल्ले, जेवण कोणाक बसल्या तांकां जेवण बी अशें येयलां अशें पळयलां हांवें. खावपाक पिवपाक बी दिलां आनी सावळी हे बी टेंट बी बांदले. म्हणल्यार ओवरऑल बरी गजाल. ह्या फाटी खूब बरें जालां, नाल्यार पयलीं लोक वताक लायनीक रावचे पडटाले आनी कितें. सो ह्या फाटी तशें ना, बरे भशेन जालां. हय, आनी एक गोश्ट पळोवंक येता की लास्ट टायम जी आमी पर्संटेज काडली ती कमी आशिल्ली, पण ह्या हितूर पळयत जाल्यार आमी पर्संटेज वाडलेली आसा आनी लोक भायर सरला.
कार्यकर्त्यांनी बरें काम केलां. वतान भायर सरलो हय. एक इतली मेची गरमी म्हणल्यार समज सावथाक जर बीजेपी कमळ फुलोवंक ना जाल्यार हेजेर कार्यकर्ता आनी आमदारांनी आपलो रूप दाखयलो हे चिंतपाचें गव्हर्मेंटाक गरज आसा. समज थंय कमळ फुल्लो जाल्यार चिंतपाचें की जे हे जम्पिंग फ्रॉक्स आसा पळय येयल्ले आपले पार्टी सोडून दुसरे पार्टीन येयला तेंच्यांनी खऱ्यांनीच लॉयल आपूण बरो लॉयल आसा म्हणल्यार खऱ्यांनीच बीजेपी पुरती खऱ्यांनीच बरो आसा म्हणल्यार तेजेर विश्वास दवरूंक शकता बीजेपी गव्हर्मेंटार तशें ते दाखयतले. समज हांगा पल्लवी मॅडम पडली जाल्यार हांगासर गव्हर्मेंटाक चिंतपाची गरज आसा की ह्या आमदारांनी ह्या आमदाराच्या कार्यकर्त्यांनी कितें काम केलां आनी कितें काम करूंक ना हेजेर तांकां कळोन येता. म्हणल्यार हे जे 8 जाण गेल्ले काँग्रेस सोडून ते लॉयल काँग्रेसीकूच रावूं ना जाल्यार बीजेपी कित्याक रावतले? ते फक्त पयशे जोडपाक गेल्या काय खऱ्यांनीच पार्टीचें काम करपाक गेला आनी लोकांच्या बऱ्या खातीर गेला ते तांकां आतां कळोन येतलें. सो हो टायम जो आसा हो तेंची परीक्षा आसा, आमची परीक्षा ना. आता गोंयांत सद्याक तेंची परीक्षा आसा. पण हे 8 जाण म्हणटा की आमी हे करतले म्हणून कितें म्हणटा तेका आमी 100% आमी दितले आनी निवडून हाडटले म्हणून. म्हाजे हितून म्हाका विश्वजीत राणे जो आसा हेल्थ मिनिस्टर एणे भरपूर काम केलां आपले पार्टये खातीर. तेणे आपूण खऱ्यांनीच आपूण बीजेपीचो आसा असो तेणे दाखोवन दिल्लो आसा कित्याक आपलो कॅन्डिडेट MP निवडून येवपाक. पूण सावथाचें काम केलां काय ना केलां हे मागीर आतां कळोन येतलें. वाळपयचें म्हणल्यार 82.97 वोटींग जालें. बरी हाय वोटींग जालें. थंय विश्वजीत राणेन बरें काम केलां पार्टये खातीर आनी आपणेन स्वता जावन मतां खूब जाणांनी बी सांगलां MPक लागून श्रीपाद भाऊक लागून मतांक लागून हें करता आनी तेजे वोटिंगाचेरूच कळटा की तेणें भरपूर कामां केल्या अशीं. हय सांगे साखळीम आनी मये सुद्दां 86.5 आनी मयेम 83.55 म्हणल्यार बरी मतां. बरें आनी वास्कोचे तुमकां कळोन येयला आसतलें जे जम्पिंग फ्रॉक्स आनी कोण एकटो इंडिपेंडंट येयल्लो हेंच्यांनी दाखोवन दिलो गव्हर्मेंटाक की जे कोण आसा ते आसाच. तितूंतलो एकटोच आसा तो म्हणटा तो दाबोलीमचो तेणें काम केल्या थंयसरली मतां आसा. बाकीच्यांची मतां खूब कमी आसा. आनी म्हणल्यार जे कितें पडलां आतां पळय ते 2 जाणांक एकटो इंडिपेंडंट बीजेपीन येयलो आनी 2 जाणां काँग्रेसीचे बीजेपीन गेले. हेंच्यांनी दाखयले की ही एक्चुअली कसले गीद पळय ते. 67.1 वास्को. हय एक्चुअली वास्को म्हणटा ते एटलिस्ट 80% तरी जावपा जाय आसले. जे भाशेन पळय थंयसर मेजॉरिटी लोकांची आसा ते एटलिस्ट 80% जावपा जाय आसले. 80 म्हाका 80+ जावपा जाय आसले. खंय तरी दिसता की हे सेटबॅक जातले खंय तरी बीजेपी खातीर. आतां हे म्हाका सारकें कळोन येयना कित्याक हांगासर म्हणटा ते आमचे लोकांचो मत तो लोकांचो रायट. तेंच्यांनी आपणाक जाय तेंकाच घालतले. तेका जो कोण पावला ते तेका घालतले तो तेंचो रायट. पूण हांगासर परीक्षा जावन गेल्ली आसा हे जम्पिंग पळय फ्रॉक्स आसा जे बीजेपीन येयल्या फर्स्ट टायम निवडून येयल्या आनी बीजेपीन गेले. हेंच्यांनी बीजेपी खातीर खऱ्यांनीच आनी बीजेपी पार्टयेचें काम केलां काय ना हेजेरूच कळटा. काय पयशेच करपाक बसल्या पोटलो भरपाक. बरें पार्टी खंयची येवं काँग्रेस येवं या बीजेपी येवं तुजो पयलो कार्य कितें आसतलो समाजा खातीर करपा खातीर? माझे समाज कार्य चालूच आसतलें. जे गरिबांक हांव रस्त्यार ना फर्स्ट थिंग कितें तूं हें करूंक पळयता तूं म्हणल्यार गव्हर्मेंटा कडेसून कितें अशें पळयता तूं? हांव गव्हर्मेंटा कडेसून एक जाल्यार 4 MP नॉर्थ सावथ ईस्ट वेस्ट आमकां 4 MP जावपाची गरज आसा. तितून मागीर जे महिलां खातीर जो चडसो न्याय म्हणल्यार जे आमचे लॉज आसा बायलां खातीर ते इक्वल आसपा जाय दादल्यांक आनी बायलांक बी सेम इक्वल रायट्स जे आसा ते आसपाक जाय. चडशे प्रॉपर्टी खातीर आवय बापूय जे आसा एका भुरग्याक प्रॉपर्टी दिता जाल्यार दुसऱ्याक भायर उडयता. सो हितून इक्वलिटी जी आसा सारके प्रमाणान आसपाक हे गव्हर्मेंटाक करपाची गरज आसा. कित्याक क्रायम म्हणटा तो एक्चुअली प्रॉपर्टी खातीर आनी बायलां खातीर चड जाता. खंय तरी लव अफेअर आनी प्रॉपर्टी हेका लागून खूब क्रायम जाता.
सो हेच्या खातीर आनी रिवेंजेबल जाता ते. सो हेका लागून हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच डिमांड करतलें की कोणूय पार्टी येवं, तेंचे कडेन एकूच डिमांड आसतलो की एटलीस्ट आमच्या गोंयांत तो लॉ हाडचो आनीक की जी आवय बापूय एका भुरग्याक पळयता जाल्यार एका भुरग्याक सारकीच रस्त्यार उडयता. सो थंयसर खंय तरी क्रायम जावपाचें खूब आसता. हो अत्याचार जो आसा हो जावचो न्हू आनी इक्वल रायट्स पेरंट्सान सगळ्या भुरग्यांक दिवचे म्हणून हें तेंकां पयलींच सांगपाक जाय आनी तसोच कायदो काडपाक जाय. जर तर कोणाक एकट्याक दिता हेजे मिनींग तो हडपूय करूंक शकता आनी तितून थोडे म्हणटा कितें ते आपल्यानूच बांदला सगळे पयशे घालून. सो हे करचे पयलीं तेंकां चिंतूंक जाय, बांदून मागीर रडोन फायदो ना. तो रायट सगळ्यांक दिवचो, ना जाल्यार ही प्रॉपर्टी म्हणटा ती गव्हर्मेंटाक वयचे नाल्यार खंयच्याय सिनियर सिटीजन्स जशे आसा आमचे ओल्ड एज होम्स बी आसा तेंकां वचपाचे. म्हणजे खंय तरी अशें पळोवंक येता जेन्ना सिनियर सिटीजनाचें उलयता आमी तेन्ना एक सिनियर सिटीजन बायल आसा, तेजो घोव मेल्लो आसा, तेन्ना तेजो चेडो आसता आनी तो चेडोय मरता जाल्यार तेन्ना ती सून आसता तेका ती भायर काडटा. जाल्यार तेजेर कशें पळयता तूं? तेजेर लॉ कितें तरी येवपाक जाय. जर सुनेक आपल्या माय मावांक घरांतली भायर घालता किंवा माय माव सुनेक आनीक सुनेक भायर घालता जेन्ना चेडो एक्सपायर जाता की तूं कोण न्हू आतां आमचे ते आनी तेंची भुरगीं बी काडून घेता आपूण. सो खंय तरी हें रॉंग आसा आनी हेजेर बी एक लॉ काडपाक जाय गव्हर्मेंटान. कित्याक खंय तरी आमी क्रायमाचेर जेन्ना उलयता जेन्ना क्रायम आमी जेन्ना हे सगळ्यांचेर लॉ बरे सारके स्ट्रिक्ट काडटले तेन्नाच क्रायम खंय तरी कमी जातलो आनी सगळे लोक बरे भशेन आपापल्या घरान रावतले. कित्याक सुनो जे आसा चड करून आपल्या आवय कडेन जे आवयक आपल्या रिस्पेक्ट दिना ती सासूक कितें रिस्पेक्ट दितली तशें आसता. सो खंय तरी हेंचेर एक लॉ सारको स्ट्रिक्ट काडपाक जाय जे मॅरीड म्हणटा पळय तेचेर प्रॉपर्टीचेर. तेच हांवें म्हणलां. मॅरेज म्हणल्यार आयजकाल मॅरेज म्हणल्यार चडसो आयजकाल बिजनसूच जाल्लो आसा. कित्याक भुरग्यांक कोण खंय तरी ATM कसो यूज करता आनी आपूण काम करूंक सोदिना. बायलां चडशीं आसा पळय ती घोवांचेर सारकीच डिपेंडंट आसता आनी घरांतली भायरूच सरूंक सोदिना. एक दादलो मनीस घरांतलो भायर सरता, काम करता, घरान हाडून दिता आनी हांगा आवय आनी सुनेची झगडी पळोवन तेजी तकली आनीक हें जाता. सो हांगासर खंय तरी बायलांक चडशी गरज आसा की आपूण पॅरलायज न्हू अशें दाखोवपाक आनी आपूण स्वता आपल्या पांयाचेर उबें रावन सगळें करूंक शकता हें दाखोवपाची गरज आसा. आनी हेका लागून लॉची गरज ना, हे आपणें स्वता चिंतूंक जाय की आपूण पयलीं आवय बापायचेर रावले, भाव दितलो मामा करतलो म्हणून रावलो, आतां घोव करतलो आनी घोव मेलो किंवा घोवान सोडले की तेज्या प्रॉपर्टीचेर रावून जे पळय क्रायम गेम्स पळय खेळिल्ली वयता कोर्टांनी की हांव खरो तूं बरो तूं वायट, हेज्या परस बायलांनी म्हाका दिसता की आपणें स्वता आपल्या पांयार उबें रावून जर आपले संवसारान फुडें सरोन जर तर ते दाखयता जाल्यार खंय तरी हे झगड्यो बंद जावंक शकता. जाल्यार आमचे गोंय भितर आमचे माणकुले गोंय म्हणटा आमी जाल्यार हितून आमची चेडवां कितली सेफ आसा वो आयचे डेटीक वो मातसो हे जाता क्वेश्चन येता कितली सेफ आहा म्हणून. चेडवां आमच्या गोंयान एक्चुली खुबशे हे आसा सेफ आसा. सेफ्टी आपल्या हातीन आसा. कित्याक आमी जेन्ना एक परख्या मनशाचेर विश्वास करता आनी खंय वयता जाल्यार आनी परख्या मनशां कडेन आपली भुरगीं आमी पाती येता. परख्यां कडेन जशें कितें आमी मेडां कडेन चडशीं भुरगीं पाती येता. मागीर जावन आसा कोणूय सोयरो येयलो आपलो तो म्हणटा आनी भुरग्यांचे पाती येता. थंयसर खंय तरी ते इवन आमचे चायल्ड एब्युजींग मॉलेस्टिंग खूब जाता. सो हेजेर हांव खंय तरी हांव आपल्या फॅमिलीक म्हणल्यार फॅमिलीक ब्लेम करता की सगळीं जाणां सगळीं जोडूंक वयता पूण भुरग्यांक थंयच विसरता. तांकां दिसता की त्या भुरग्यांक हाडून सगळे गिफ्टां दिली, बर्थडे सेलिब्रेशन व्हडले पार्टी केले, तांकां बरे बरे न्हेसपाक दिले आनी आमी कोणाक लागून जोडटा, आमी भुरग्यांक लागूनच जोडटा अशें तेंची थिंकींग आनी व्हरोन भुरग्यांक मामागेर हेंगेर तेंगेर सोडटात नेबरांगेर. सो हेका लागून तेंच्यांनी एक बरोसो कितें तरी एक बरें डिसिजन घेवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटान हेका लागून भुरग्यांक लागून जे आवय बापूय कामाक वयता तांकां लागून सगळ्या आपापल्या कॉन्स्टिट्युन्सीन एक कितें तरी अशें एक ओपन करपाक जाय थंयसर भुरग्यांची कॅर तेजीच फॅमिली मेंबर एकटो थंय रावून जशें की सिनियर सिटीजन घरांतले आजो आजी घरानूच आसता. सो तांकां थंय बसोन ते भुरग्यांची कॅर घेवपाक लागून आनी
एक जाल्यार ती आपल्या फॅमिलीच्या दोळ्या मुखार भुरगीं उरली, दुसरी किंवा ग्रँड पेरंट्सान सारकी तेंची कॅर घेवपाक जाय. नाजाल्यार भुरग्यांचो असोच भुरगीं आमी आज बायलां सेफ ना म्हणटा पळय, तेजेर खंय तरी आमचो विश्वास जो आमी कोण घातकी आनी कोण घातकी न्हू हें कोणाच्या तोंडार बरयल्लें आसना. केन्ना केन्ना क्रायम म्हणटा ते आनी वुमन सेफ्टी म्हणटा ते आपल्या घरान आनी आपल्याच फ्रेंड सर्कलान आनी आपल्याच फॅमिली मेंबरांतूनच तो घात जाता. सो अननोन व्हेरी रेअर जाता, पूण चडशे आपल्या फॅमिलींतूनच चड हें जाता. सो खंय तरी आमकां बी खूब सावधानी आमकां स्वता आमची बायलांची सेफ्टी आमकां पळोवपाक जाय. स्पेशली फोन जो आयज काल येयल्लो आसा तेजेर मेसेंजराचेर खुबशे भुरगे अशे काजारी बायलांक डिस्टर्ब आसता आनी आमी आमचे पर्सनल मॅटर जेन्ना लोकां कडेन शेअर करता दॅट म्हाजो घोव असो करता, म्हाजी माय अशी करता, वो तसो करता, आनी स्पेशली फायनान्शियली जेन्ना आमी लोकांक आपले शेअर करता की आय एम प्रॉब्लमान आसा, तेन्ना तुजो तो घात जावपाचो कारण तोच आसता. सो तेज्या बद्दल आपले चडशे मॅटर्स फॅमिली मॅटर्स कोणाकूय शेअर करप आसना. फॅमिली मॅटर्स केन्ना पब्लीक हाडूंक जायना. कशें आहा तें आपणें सॉल्व करूंक जाय आनी सेफ्टी आपल्या कडेन आसा. पुलीस चड वगत एक फाटल्यान एक पुलीस लागूंक शकना किंवा गव्हर्मेंट एकट्या घराक लागून चेडवांक लागून एकट्याक कोण एकटो सेफ बॉडीगार्ड दिवंक शकना. सो आपली सेफ्टी आपली भुरग्यांची आनी बायलांची चेडवांची सेफ्टी आपल्या फॅमिलीच्या हातीन आसता. शेवटचो प्रश्न विचारता तुका ह्या दिसांनी कितें दिसता की विश्वजीत आपले सारकें काम करता की करिना? विश्वजीत राणेक हांवें वेर्ना फॅमिलीचे जेन्ना चेडो एक्सिडंट जाल्लो तेन्ना तेजेर एक व्हिडिओ काडलेलो की तुज्या डॅडीन सांगला की व्हडले GMC काडला, बरें केला तें केला आनी पूण अशें आसा तशें आसा GMC. सो अशें त्या भुरग्याक जेजेर अरावंड 80 to 90 सगळे फुटलेले, सगळे देंवलेले. तो चेडो विथीन 15 days जेन्ना घरा पावता हेजेरूच चिंतपाचें की विश्वजीत राणेन आपलें काम बरे भाशेन केलां आनी ताणें GMCक बरें हे दिल्लें आसा, डॉक्टर्स बी बरे हाडलेले आसा. सो जे चेंजीस आसले ते हळू तो करपाक लागला. आनी जे मिस्टेकी आसता GMCच्यो ते एक्चुअली जे कॉन्ट्रॅक्ट पळय दितात ते कोणाक एसीक लागून इलेक्ट्रॉनिक जे कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिल्या ती तेंची चूक आसता. सो तेजेर मातशी नजर दवरपाची गरज आसा. कित्याक ऑपरेशन जेन्ना जाता कोण बायल देखून एक डिलिव्हरी जाली जाल्यार तेजें पोट कापप आनी कितें ऑपरेशन बी तेंकां गरमेन रावपाक जायना. सो एक जाल्यार मेडिसिनाची सगळी हीट आनी एक जाल्यार ती हीट. सो खंय तरी विश्वजीत राणेन थंयसर जेंकां कॉन्ट्रॅक्ट दिता लायटीचे कामाचे AC वेसीचे वॉर्डनचे तेजेर सारकी नजर घालपाची गरज आसा आनी तेंकां स्ट्रिक्टली वॉर्निंग दिवन सारके विथीन अ वीक रावंड मारपाची तेका गरज आसा सगळ्या वॉर्डांनी. म्हणल्यार सुपर स्पेशलिटी वॉर्ड बांदला तो सारको बांदला हय. आनी तेणें आतांच हालीं एक कन्यादान केलां गरीब चेडवाचें. तेजेर म्हाका खूब बरें दिसलें कित्याक म्हणल्यार तो फोटो म्हणल्यार हांवें म्हाका दिसता म्हाज्या फोनार देखून हांवें तो सारको वॉलपेपर दवरलेलो आसा. म्हाज्या दुसऱ्या म्हाजो पर्सनल फोन आसा तेजेर. बिकॉज तें काम आमकां हांवें तें वॉलपेपर कित्याक दवरला कित्याक म्हाका खंय तरी तें पळोवन म्हाका बी खंय तरी प्रेरणा मेळटा, शिकपाक मेळटा. सो असले सोशल वर्क जेन्ना कोणूय मिनिस्टर जावं करता पॉलिटिशियन तेन्ना खंय तरी लोकांकूय एक शीक मेळटा, स्पेशली जे सोशल वर्क करूंक सोदता पळय तेंकां. सो ताणें आतां खूब बरी कामां आनी म्हाका दिसता तो कामां बरी करता. फक्त म्हाका एकूच तेजो राग येता की तो फक्त आपल्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्याच लोकांक पळयता. सगळ्यांक पळोवपाक जाय. आख्खे गोंयभर लोकांक तेणें आदार केलो. हांव जाणा की सगळ्यांक आदार करप म्हणल्यार आमचो गोंयकार जो आसा फक्त गव्हर्मेंट जॉबां चड सोदता. सो आयज आमी म्हणटा की BJPन जॉबा खातीर कांयच करूंक ना अशें थोडे लोक बबाड मारता ओपोजिशन. ओके. सो म्हाका अशें दिसता की आयज जी इंडस्ट्रीज व्हडले टाटा आनी कसले बरे व्हडले इंडस्ट्री कंपनी शोरूम्स आयज खूब ओपन जाल्या ह्या 10 वर्सांनी. आयज ह्या 10 वर्सांनी खंय तरी 30 ते 40 लोकांक ऑलरेडी गरीब लोकांक जॉबां मेळिल्लीं आसा. प्रश्न असोय आसा की तेन्ना आमी लोवर ग्रावंड पळयता आमी हेल्थ सेंटर बारीक हेल्थ सेंटर आमच्या विलेजीनान बी ते डेव्हलप अजून पासून कित्याक जावना? तेजेर विश्वजिताक तूं कितें म्हणूंक शकता? हांव विश्वजीत राणेंक एकूच सांगूंक सोदता सर की तुवें तुमचे मिनिस्टरा भितर कितें अनबन आसा ती आमकां पब्लिकांक तितून घाली नाका, कॉमन मनशांक तितून घाली नाका. तितून तुवें आपलें कर्तव्य म्हणून तुवें सगळ्या हेल्थान बरे डॉक्टर, बरो स्टाफ, फूल मेडिसीन आनी सगळे बरे फॅसिलिटीज तुवें दिवपाची गरज आसा.
तुमची दुश्मनी पॉलिटिशियना कडेन कितें आसा तुमचें वायटपण तें तुमचे कुशीक दवरून तुवें तुजें काम जें तुका पोस्ट दिला हेल्थ मिनिस्टर हेजेर तुवें काम करपाची सारकी गरज आसा. आनी आतां तुज्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक तुवें आपल्या जीएमसीन बांबोळे जे घातला लोकांक, तशेंच मडगांवचे लोक आसा, तशें वास्कोचे लोक आसा, म्हापशाचे लोक आसा, आजील आसा, थंयसर म्हापशेकारांक जावं थंयसरल्या लोकांक अंजुना आनी खंय शिवोले ह्या लोकांक तुवें कामाक दवरपाची गरज आसा. आतां एक गव्हर्मेंटान केला की SSC कंपल्सरी 8th स्टँडर्डान पयलीं कामां मेळटालीं, आतां मेळना. सो गव्हर्मेंटान हॉस्पिटलान आनी अशें खुबशीं कामां आसा जी जेंकां 5th स्टँडर्ड देखून शिकलेले आसा, जेंकां बरोवपाक आनी वाचूंक आनी सायन मारूंक येता तेंकां एटलिस्ट ते परतून तेंच्यांनी स्टार्ट करपाची गरज आसा. कित्याक ना जाल्यार अनएज्युकेटेड आनी कमी शिकलेले लोक पळय आसा हे खंय तरी म्हणल्यार डिप्रेशन आनी स्ट्रेसान वयता कळ्ळें तेंकां. आनी आतां हांवें चडशें आयकलां की कॉन्ट्रॅक्ट बेसीक जे जॉब्स आसा ती 10-10, 20-20, 30-30, 40-40 वर्सां कॉन्ट्रॅक्ट बेसिकूच रावता. तेंकां खंय तरी 5 वर्सां जाली की तेंकां फिक्स करपाची गरज आसा. हे गव्हर्मेंटान केलें जाल्यार खंय तरी फॅमिलीज आनी यूथ जे आसा खंय तरी हॅप्पी जाताले, डिप्रेशनान वयचे ना, स्ट्रेस वयचे ना आनी सगळ्यांक कामां मेळटलीं. देव बरें करूं श्रेयांक, तूं आयलें आनी आमचे बरोबर तुवें तुजें मत शेअर केलें. थँक्यू व्हेरी मच.